आमी इंटरव्यू शाळेच्या पयलीं आमी उलयताले की अबाउट बॉल्सांचे आमी एग्जांपलां घेतलेली पॉझिटिव्हिटीचे बॉल आनी नॅगेटिव्हिटीचे बॉल्स. सो तुमच्या लायफान खूब जाणांनी नॅगेटिव्ह बॉल्स तुमचेर मारले, सो तुमी तांकां प्रत्येक फावटी पॉझिटिव्ह बॉल तुमी तेंचेर मारले. सो एक्चुअली हे पॉझिटिव्ह बॉल तुमी घेवन कशे रावतात? कारण तुमी तुमच्या वांगडा उलयल्या प्रमाणे म्हाका इतलें काय की तुमकां राग येता मागीर तुमी तो बॉल कन्वर्ट करता आनी हितून मारता, पॉझिटिव्हान मारतात. सो तुमी तो टर्न कशे करतात? नॅगेटिव्ह बॉल पॉझिटिव्हान कशे कन्वर्ट करतात? खंय सांगपाचें म्हणल्यार जेन्ना हांव अशें खूब रागान आसता तेन्ना म्हाजे जे गुरू आसा किंवा फ्रेंड जे म्हाका गायड करता तेंच्या कडेन हांव उलयतां आनी पयलें हांव गायडन्स घेता. अशें जालां एवरी टायम, नाजाल्यार म्हाजो डॅडी तरी आसता आनी मागीर हांव शांत जाता आनी पेशन्सान सगळें हँडल करता. तेचेर हांव रिएक्ट जायना. तो बुद्धाची फिलॉसॉफी हांव वापरता, शांत रावता. जें कितें आसा पळय नॅगेटीव तें फक्त म्हाका पॉझिटीव करपाक जाय. म्हाका नॅगेटिविटी लायफान नाका. म्हाज्या बरोबर दुसऱ्यांकूय हसत खेळत उमेदीन दवरपाक जाय. तुमच्या वांगडा उलयता पळय पॉझिटिव्ह वायब्स भरपूर येतात. सो हे तुमी कन्वर्ट कशें करता काय म्हणटा? थोडे जाणां कशें आसतात भायल्यान दाखयतले की म्हाका राग येवंक ना रे तुज्या म्हणून, आनी भितरल्या भितर तेज्या बद्दल खूब जेलसी निर्माण जाता, राग निर्माण जाता. तसोच रे तेका हें कशें कळटा दीदी? फॉर एग्जाम्पल तुमी म्हाका कितें म्हटलें, हांव तुमकां तोंडार कांय म्हणचो ना, पण फाटल्यान 4 लोकांक कितें सांगतलो खबर आहा? गौरी 3 जाणां मरे अशें केलें तशें केलें, म्हाका तशें केलें. हेजो अर्थ कितें? हांव की नॅगेटिव्हिटी ऑलरेडी सांगता सगळ्यांक न्ही, पण तुमी कितें करता की पॉझिटिव्ह कन्वर्ट करून ते लोकांच्या लायफानूय चेंज जाता अशें तुमी गजाली कन्वर्ट करतात. आनी कशें आसा तो मुळात जो मुद्दो आसा फाटल्यान नॅगेटीव उलोवप. हांव जे अशा पद्दतीचे मनीस आसा आनी म्हाका कितें एका मनशाचें जर खटकलें ताका हांव आपयतलें आनी तोंडार विचारतलें बाबा तुवें अशें केलां, हें म्हाका तुजें पटोंक ना, पण तुज्या फाटल्यान हांव तुज्यो बऱ्योच गजाली सांगतलें. म्हाका हो कॉन्सेप्ट फाटल्यान वचून दुसऱ्याचें वायट उलोवप हें पटच ना. आनी हांव तोंडार अशे गजाली सांगता म्हणून काही जाणांक खटकता सुद्दां हांव, कित्याक हांव तशें गोड शब्दान तुका पिशें करपी आनी फाटल्यान तुजें वायट सांगपी मनीस न्ही. त्यामुळे म्हणजे म्हाजो एकंदरीत स्वभाव थोड्यांक आवडना आसतलो, कित्याक हांव तोंडार वायट उलयतां आनी फाटल्यान बरें उलयता तें तांकां खबर आसना.